गोष्टी बोलताना ऍड करूया. मोठा झाल्यावर एवढा आम्ही आमच्या जीवित जेजू समर्पूया. एक सॅक्रिफाईस, एक भेट कशी जात जाल्यार तुझ्याच पासून तू आहे जेजू फुडें दिवी घाल आनी जेजूच्या कोश्टान दुखान वांटो घे. ह्या वेळार जेजू म्हजी आनी तुजी पात्रां घेवन कालवा दोंगरार गेलो आनी खुर्सार ह्या वेळार सोलतार म्हज्या सुम्या म्हजे जेजू घायता. ह्या वेळार जेजू हांव खेरीत भाशेन मागता आनी सगळीं हाजीर आसल्या भाव भयणांक ह्या वेळार तुका समज दिता. भगवाच्या ह्या वेळार पयले कित्याक आमी आमकांच बक्षुया, कित्याक सैतान आमच्या मना लागीं हेवता. सैतान सांगता तुज्या पातोक जेजूच्या मोगासान वड मन घुसपायता. आनी ह्या वेळार आमी आमकांच जेजूच्या ह्या पयल्या किड्याक हातीन घालुया, कित्याक मोगाच्या जेजू महासागर मोगाचो. तेज्या मोगाक शीम आनी मेळ ना. जेजू आमची सगळी पातकां बक्षिता. ह्या वेळार हांव म्हाकाच ह्या वेळार जेजू लागीं जेजूच्या पयल्या किड्याक घालता आनी हांव म्हाकाच जेजूच्या अमोल रगतान बक्षिता. मोगाच्या ह्या वेळार आमी आमकांच बक्षुया. दुसरो किडो ह्या खुर्सार जेजूचो हात पावना. सोलदार उडोवन जेजूचो हात मोडटा. मोगाच्या ह्या वेळार आमी आमच्या दुस्मानाक ह्या दुसऱ्या किड्यान घालुया. जेन्ना दुस्मान आमकां लोजेक आमचेर नाका हाली भोगलांटा आमचें नांव विबाडटा, ह्या वेळार ह्या दुस्मानाक खेरीत भाशेन आमची घरची आमकां दुखयता तेन्ना चड आमकां दुखता. घोव जावं बायल जावं घोव आमचे मदीं वयर सकयल जाता जाल्यार आमचे भुरगे सगळे ह्या वेळार आमी ह्या जेजूच्या दुसऱ्या किड्यान आमच्या घरच्यांक तशें आमच्या लागशीं भुरगे दुस्मानाक घालून ह्या वेळार जेजूच्या अमोलीत रगतान तांकां बक्षुया. कित्याक जेजू ह्या वेळार आमकां एक नवें काळीज रचून दी. आमकां बक्षण्याचें काळीज. मोगाच्या तिसरो किडो जेजूच्या दोनी पांयाक मारता. मोगाच्या हाजें जोडपाक चित्र आमकां आमच्यान जितलें जायना, पण आमकां आयज चालतें जाला. पूण म्हजे सुमयान म्हजे आनी तुज्या पासत ही व्हड खतरनाक दूख जी उतरांनी आनी चलचित्रांनी दाखोवंक जायना दुसरी सोंसली. म्हजे आनी तुज्या पातकां पासत ह्या वेळार भावान आमकां उतर दिला ब्रदर रस्त्यान आनी सदांच तेच्या उतरांतल्यान देवाचें उतर आमकां उदीक आनी उदीक जागून ह्या वेळार जेजू आमी मागता जेजू लागीं आमकां खुबसाराच्या साक्रामेंतान आमचे पांयां चलून तुज्या खुबसाराच्या बागेन वांटो घेवंक आमकां तुजे बळ फावो कर. ह्या वेळार जेजू आमची काळजां मोड कर. भितर आमकां कर आमकां खुबसारांतल्यान आमच्या जिविताची पातकासी नवसळी करूंक आनी नवे जिवितान भितर सरूंक. मोगाच्या ह्या वेळार पळयात आमच्या सुम्याक म्हज्या जेजू उदकाचो थेंबो देखून फावो जावंक ना. जेजू म्हज्या जेजू कितलो तूं म्हजो आनी म्हज्या कुटुंबाचो दूख उरताय. कितले बऱ्यो बऱ्यो वस्तू बरे बरे तुवें म्हाका खावूंक जेवून न्हेसोंक फावो केलो. तरी पूण सुम्या हे तुजे बरेपणाक म्हाका दिनवास दिवंक तुका वचन जायना. म्हाका आनीक आनीक उदीक जाय. म्हज्या सुम्या ह्या वेळार आमकां आवडताचे थोडे त्याच भाशेन ह्या वेळार जेजू आपल्या आवयक सांगता हो तुजो पूत आनी आपल्या मोगाच्या सिसाक सांगता ही तुजी आवय. त्याच वेळार सिसान तिका आपली आवय म्हण मानून घेतली. सायबीण माय आमची मोगाची माय. आमच्या सुन्याच्या निमण्या आघाता वेळार थांवन जल्मात येवन ताण मरणाच्या वेळार निमलो संस्कार सोडोपर्यंत सायबीण माय आपल्या पुता सांगाता रावली. याच वेळार जेजून तिका आपल्या सिसाक फावो केली आनी सिसान तेन्नाच तिका आपली म्हण घेतली. मोगाच्यानो आमी
Sorry. Such a father. I repent. I repent, Lord. I repent, Lord. I repent. Lord, I repent. सदाच आमच्या दुखानी गोष्टांनी आणि आमच्या कांड्यांनी सदांच भावार्थान विश्वास दवरचो सायबीण माये आमच्या उल्याक सदांच तयार आसता. जशी आपल्या पुताक जल्माक आपल्या पुताच्या निमण्या वेळार सायबीण माय आपल्या पुताच्या सांगात आसली, त्याच भाशेन आयज माझ्या सवे आणि तुझ्या सवे आमच्या आघाता वेळार सायबीण माय आमकांय आदार दिवंक सदांच रावता. देवाचे या वेळार भावार्थान आदारांतल्यान म्हणुया, Mother Mary, at the foot of the cross, please do pray for us. Mother Mary, at the foot of the cross, please do pray for us. Mother Mary, at the foot of the cross, please do pray for us. Mother Mary, at the foot of the cross, please do pray for us. Mother Mary, at the foot of the cross, please do pray for us. The Mother Mary, at the foot of the cross, please